the parishioners and people in Goa, in the whole, a very happy feast, the immaculate conception. God showers a blessing upon them and be safe and take care. Padri Bawancha Nawan, Amcha Sogla Ponjicha Firgoskarang, Ani Sogla Bao Buinang, Kalzantan Immaculada Consistao, Saibinichi Urbindita. आयो दीस वोड सतोसो आ खुशालकायो कारण इमाकुलाद कोसेसांव सायबीण आमची आस्कारीण आज आमी परब मनोयल्या म्हणटकूच हे मुझे काळजान ताण उमाळ्ळे आनी आवडे भायर सोदता तुमकां सगळ्यांक बरें मागून आनी आंकवार भाईचे मजतीन सगळ्यांचेर तुमचेर आशिर्वाद पडूंक आशिर्वाद मोगाचो आशिर्वाद सतोसाचो आनी आशिर्वाद बरे भलायकेचो सगळ्यांक आमच्या भाव भयणांक आमचे हिंदू भाव भयणी मुस्लीम भाव भयणी क्रिस्तांव भाव भयणी आनी दुसऱ्या हेरां धर्माची पुऱ्यान आयज आमी तांकां बरें आवडेता आनी आमची परबीं तांकां दिता आमच्या समाजांत आमच्या गोंयांत आनी आमच्या देशांत जे मोठे मोठे प्रश्न आसा ते मायेच्या पांया मुखार दवरता आनी ते देवान बरे तरेन सगळ्या पुरीच्या बरेपणाक उपकारता ते भाशेन सुटावे करचे म्हूण हांव म्हजें मागणें आनी तुमकां अनेक पावट सगळ्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा बोश फेस्त.